एक्झॅक्टली 2 वर्सां फावटी लास्ट फेस्ता दिसा म्हणजे 2022 21च्या फेस्ता दिसा ताच्या पयलीं 5 दीस हांवें उपोशण केल्लें. 5 दीस उपोशण केल्या उपरांत तिसरे दिसा पंचायत सेट वी आर गोइंग टू टेक एक्शन इन्स्पेक्शन केलें. सरकारान एक ऑर्डर काडली आनी सांगलें की वी वील टेक एक्शन, बट we had demanded revocation of the orders of the permissions to the concerned particular illegal construction. 5वे दिसा फेस्ताच्या सकाळी त्या वेळेचे टीसीपी मिनिस्टर केम ऑन रेकॉर्ड अँड सेड दॅट की हे जे आसा ते सगळे फ्रॉड, हे सगळे डॉक्युमेंट ताणें ऑब्टेन केले ते फ्रॉडुलंटली ऑब्टेन केले, तेन्ना आमी ही परमिशन्स रिवोक करता म्हणून. आनी ताच्या उपरांत सिन्स देर वॉज अ लिगल कोर्स वीच आय हॅड टू फॉलो, आय हॅड गॉट ऑफ फ्रॉम दॅट इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक. ताज्या उपरांत आमी कंटिन्युअसली प्रोसेस फॉलो केलो, पंचायती कडेन फॉलो केलो. आय हॅव फायल्ड माय कंप्लेंट्स, आय फायल्ड माय डॉक्युमेंटेशन, नोटिसीस इश्यू केल्ल्यो आनी पंचायतीन लिगल नोटीस पंचायतीन इन्स्पेक्शन करून डेमोलिशन ऑर्डर काडिल्ली. ती ऑर्डर तांणी चॅलेंज केली डायरेक्टर ऑफ पंचायतीच्या समोर. दॅट हॅड नॉट कम अप फॉर हियरिंग फॉर लास्ट 1.5 year. एवरी टायम डेट दिताले. त्याच दिसा पर्टिक्युलरली डायरेक्टर ऑफ पंचायत नासतालो, लिव्हर वतालो किंवा खंय आपयला म्हणून वतालो. फायनली आफ्टर लॉट ऑफ पर्सेशन वेन द न्यू डायरेक्टर ऑफ पंचायत केम, सिद्धी, शी इज आय एम टोल्ड शी इज अ व्हेरी ऑनेस्ट ऑफिसर. फायनली शी हर्ड आवर एप्लिकेशन फॉर इंटरव्हेन्शन. ते काल अलाव जाला, wherein now we are allowed to participate in the merits of the case. आमी आमचे डॉक्युमेंट्स जे आसा, आमी जे इन्व्हेस्टिगेशन केलां, आमी जे डॉक्युमेंट्स एकठांय केल्या आनी त्याच बरोबर ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी तांचे जे आसा तांचे एप्लिकेशन अलाव जालां आनी 1-2 आनी कोण आशिल्ली. तांकां सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या की सगळे डॉक्युमेंट थंय प्लेस करून दाखोवपाक की हाव दीस स्ट्रक्चर इज इलिगल. त्याच बरोबर हांवें एक नोटीस काडिल्ली police officer to direct it to police. I had sought police investigation in the case, कारण डॉक्युमेंटेशन फॉर्ज जाला म्हणून स्वता टीसीपी मिनिस्टरान सांगिल्लें. टीसीपी मिनिस्टर जेन्ना सांगता तेन्ना डॉक्युमेंट्स फॉर्जरी कोणी केल्या, एक तर टीसीपी डिपार्टमेंटान, डायरेक्टरेट ऑफ सेटलमेंट ऑफ लँड रेकॉर्ड्स, रेव्हेन्यू रेकॉर्ड्स, दॅट इज मामलतदार ऑर द ऑफिसर्स ऑफ मामलतदार ऑफिस, हे सगळे थंय इन्वॉल्व असल्या शिवाय ते 40-50 मिटराचें स्ट्रक्चर व्हडलें जावपाक शकना. तेन्ना आमी तेन्ना सांगिल्लें की हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय आनी तांचेर क्रिमिनल केस रजिस्टर जावपा जाय, कारण त्या शिवाय दॅट somebody has to be punished for doing something illegal. ती आमी आतां पर्स्यू करतले. We were waiting for this matter to be heard on merits. By January, the court has assured, Director of Panchayat has assured us that जानेवारी पर्यंत तुम्ही रिप्लाय फायल केल्या उपरांत, डॉक्युमेंट्स केल्या उपरांत आमी फायनल आर्ग्युमेंट्स आयकतले. सो वी आर होपिंग की बाय फेब्रुवारी 2024 नव्या वर्सा एक नवी उमेद आमच्या मनात निर्माण जातली की हे डेमोलिशन जातलें म्हणून. त्याच बरोबर आमी आनी बाकीचे एक्टिविस्ट जे आसा तांचे कडेन हांव काल थोड्यां कडेन उलयलां आनी तांकां सांगलां की वी हॅव टू पर्स्यू दॅट क्रिमिनल कंप्लेंट दॅट आय हॅड फायल्ड अँड दे हॅव ऑल्सो फायल्ड इन एडिशन. फॉर्जरी हॅज बीन डन. Who has done that forgery, and the government officers who are involved in this forgery should also be brought to books. सनबर्नचो विशय जो आसा पळय, हांवें कितें जावच्या पयलींच आमी काडिल्लो, हांवें ट्विटूय केल्लें. हांवें सांगिल्लें की सनबर्न 31 तारीख करपाक जायना. आमी अंजुना आनी वागातोरच्या लोकांनी आमकां जेन्ना अप्रोच केले, आम आदमी पार्टी तर्फे आमी ऑब्जेक्शन्स रेज केले. आमी वेगवेगळे तांकां सांगलें की 31st इज ओन्ली डे. एक्चुअली 28, 29, 30 तारीख आसप सुद्दां इज मोस्ट डिफिकल्ट, बिकॉज तोच वेळ आसता गोंयच्या लोकांक धंदो करपाचो. त्या वेळार सनबर्नाक लागून आनी कसलेच कोणाचे धंदे चलना. तेन्ना एटलिस्ट 31 डिसेंबराक तरी तो तांकां परमिशन दिवचें न्हय आमी सरकारा कडेन मागिल्लें. आनी फायनली सरकार नमलो, सरकार सकम टू द प्रेशर ऑफ पीपल अँड अल्टिमेटली 31st कॅन्सल जालें. 31स्टाचे कॅन्सल जाल्या उपरांत आमी पळयलें की आमकां म्हायती मेळ्ळी की 12 पर्यंत तांकां 28, 29 ते परमिशन दितलें म्हणून. दीस वॉज रॉंग. अगेन वी ट्विटेड अँड फायनली इन प्रिंसिपल अप्रुवल 2 दिसां पयलीं सनबर्नाक मेळ्ळा. बट इफ यू हॅव सीन दी एरेगन्स ऑफ दी प्रोमोटर्स ऑफ सनबर्न, म्हाका दिसता तुमचेच कोण थंय आशिल्ले, तुमी प्रश्न केल्या उपरांत ताका राग आयलो. इनफॅक्ट ही सेड ओगी राव म्हणून सांग तांकां. This arrogance can only come when they have strong support of person from the government. पहिली म्हणजे हांवें आनी एक फोटो ट्वीट केल्लो आनी व्हिडिओ ट्वीट केल्लो.
where the promoter was in the assembly and secretariat. ताचें काम कितें आसता थंय हो म्हाका कळना प्रश्न. आनी तो खंय गेलो तें म्हाका दिसता लोकांक खबर आसा, कारण ते बुकार एंट्री आसा, तो वयर गेल्लो फर्स्ट फ्लोरार आशिल्लो. फर्स्ट फ्लोरार कोणाचो चेंबर आसा सगळ्यांक खबर आसा. सो हे कित्याक, हें कितें चल्लां? म्हणजे इज ही द बॉस ऑफ दीस गव्हर्मेंट? If and I'm sure he believes that he is the boss, the way he arrogantly spoke to you. आणि तो म्हणटा आमी 12 पर्यंत मागला, आमकां दितले ना दितले पळया. तिकेटी 31st विकल्यो. कश्यो विकल्यो? काम 15 दीस पयलीं सुरू जालें. तुका आनी म्हाका काम जेन्ना करपाक मेळना खंय जाग्याचेर विदाउट परमिशन, हाव दे आर गेटिंग परमिशन्स एंड दे आर सो कॉन्फिडंट की म्हाका परमिशन मेळटलेच म्हणून. पयशे पयलींचे पेंडींग आसा ते भरुना तांणी. पूण सरकार सगळें चलता. I am not against EDM festivals. You should have lot of more festivals in Goa so that you attract good tourism. But खंयच्या वेळार, ज्या वेळार already Goa full आसता, all resources of Goa are used to the fullest, roads jam जाल्ले आसता, त्या वेळार तूं परत आनीक 50,000 लोकांक हाडटा. म्हणजे तातल्यान गोंयांक कांय फायदो जायना, गोंयकारांचें नुकसानूच जाता. कारण जे थंय लोक येता ते फक्त थंयच येता. सगळे पयशे एक्सेप्ट फॉर द टॅक्स गोज टू देम. Locals don't benefit anything out of this festival during the period of 28th, 29th, 30th. पहिली कर, डिसेंबराच्या फर्स्ट विकान कर, सेकंड विकान कर, महिन्यातल्या वर्सांतल्यान 3-4 फेस्टिवलां कर. म्हणजे त्या ज्या वेळान लोक गोंयान येतले, पूण नॉट वेन गोवाज roads are full. Goans have only opportunity to earn. When you enter the new parliament building, there is a 5-fold security when it comes to visitor. एक विजिटराक जर पार्लमेंटाचे प्रोसिडींग्स पळोवपाक वचपाक जाय जाल्यार ताका 5-fold सेक्युरिटींतल्यान पास करून वचचें पडटा. And in the new building it is more secure than the earlier building. But this is a serious breach. आता imagine कर, they smoked whatever that they call it, canister or whatever that they have taken, that is, it ignites on its own and the smoke comes out. तो स्मोक पॉयझनस आशिल्लो जाल्यार तो स्मोक तातूंत भितर आज पार्लिमेंटेरियन जे आसा भितर ते वेन द पार्लिमेंट वॉज इन सेशन, ते थंय भितर पावप ते घेवन ते उडी मारसर भितर रावन ते ऑन करसर इट्स अ व्हेरी सिरियस ब्रीच. आय मीन एनीथिंग कुड हॅव हॅपन्ड. दॅट कुड हॅव बीन अ बॉम्ब. Maybe see, any kind of terrorist act can be used, and more specifically in a place like our parliament, which shows how a building can be constructed. पण security breach जाता ताज्याकडे आम्ही कसो, we have looked at it from a different I mean, it is inconceivable की आज बीजेपी सरकारान स्वतः सांगले की येदी व्हडली बिल्डिंग आम्ही बांधल्या म्हणून, नवे पार्लमेंट बांधले म्हणून. बट अशी सेक्युरिटी ब्रीच जावप ही सरकाराचेर नामुष्की. कारण सरकाराची जे सेक्युरिटी एजन्सी आसा त्या एजन्सीक, ते वेगवेगळे एजन्सीक जर बायपास करून ते जर 2 भुरगे पावले भितर, वॉट एवर देअर इंटेन्शन्स वर, दॅट इज अ डिफरंट स्टोरी. बट इमॅजिन इफ दे वर टेररिस्ट आणि ते जर ते भितर उडी मारून आज जर तांणी तांकां एबडक्ट केले किंवा if they were held for ransom or whatever to blackmail the Indian government, this is a national shame. This will be shown all over the world that somebody who entered parliament building just like that and opened something like that, a smoke canister. And I mean, I cannot conceive and perceive this situation की एडी व्हडली बिल्डिंग मांडून सरकार अशी नामुष्की स्वताचेर उडोवन घेवपाक शकता म्हणून. So every parliamentarian was at risk in that parliament when this incident has happened. आज 13 डिसेंबर आणि 13 डिसेंबराकूच एकदा पार्लिमेंटाचेर हमलो जाल्लो 22 वर्सां पयलीं. ताजे कोरिलेशन कितें आसा ते इन्व्हेस्टिगेशन जाल्या उपरांत कळटलें. पूण इमॅजीन कर, दॅट इज अ पोस्टमॉर्टम ऑफ द वॉट इज हॅपन्ड. बट कितें जाल्लें जाल्यार, वेदर इट वॉज अ बॉम्ब, इफ ते पॉयझनस आशिल्ले आनी एमपीज मेल्ले जाल्यार, what if prime minister was there, what if home minister was there, whatever I mean, every life is important of the people, of MPs, of the staff of parliament. So according to me, this is a national shame for BJP, who has built this building by destroying the historical building that it was. आणि ह्या बिल्डिंगेन आज तांचेकडे जर सेक्युरिटी ब्रीच अशा तरेन जावपाक शकता जाल्यार वी एज इंडियन्स, हाव आर वी सेफ when somebody can enter parliament? This is a serious concern. आणि ही गजाल म्हाका दिसता सिरियसली रिव्यू करपा जाय सरकारान आनी प्रत्येक पक्षांनी की that how fragile is our security systems in India. ऑर्डर जाल्यार एक आठवडो जालो, ऑर्डर अपलोड जावन आशिल्ली, काल अपलोड जाली आनी वी गॉट दॅट ऑर्डर. इनफॅक्ट क्रायम ब्रांचाची केस आशिल्ली की
सगळी जी क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी जाली ऑफ गेटिंग अ फेक ड्रायव्हर बी म्हणून जो त्यांनी थिअरी क्रिएट केली ती म्हाड्डोळा पुलीस स्टेशनार जाली. आणि आय ट्राय टू डू इट विथ PI ऑफ म्हार्दोळ पुलीस स्टेशन मोहन गावडे दॅट पॉइंट ऑफ टाइम. दिस इज बीन देअर केस आणि त्या बेसिसाचेर तांणी म्हाका डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्स म्हणून त्या क्रायमान भितर ऍड करून म्हाका अरेस्ट केल्लो त्या वेळार. स्वता PI गावडेन हायकोर्टान पेटिशन फायल केले बिकॉज बेल एप्लिकेशनान एक कंक्लुजन केलें की द क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी टू वॉज हॅश्ड एट ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन रायट इन ते एक्सपंज करचे म्हणजे काढून उडोवचे म्हणून PI गावडेन स्वता हायकोर्टान एक पेटिशन फायल केले आणि तातूंत ताणें सांगलें की देर इज नो एविडन्स टू सपोर्ट सच थिंग, दिस इज अनफाउंडेड अँड देरफॉर इट शूड बी एक्सपंज म्हणून. हांवें न्ही स्टेटान तें पेटिशन हियरिंगाक आयल्या उपरांत I was also party to that. State also was party. Crime branch was also party. थंय हायकोर्टान ऑर्डर पास केला की हें जे पर्टिक्युलर कंक्लुजन कोर्टान घाल्लें की क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी वॉज हॅश्ड एट तो पॅरा डिलीट करचो म्हणून ऑन दी एप्लिकेशन ऑफ PI हिमसेल्फ. सो दीस इज दी ऑर्डर वीच स्टँड. सो म्हाका एकच सांगन दिसता की हांव तेन्नाय सांगतालो की आय एम नॉट इनवॉल्ड इन दीस. दीस इज अ केस ऑफ पॉलिटिकल वेंडेटा टू कनेक्ट मी टू दीस क्रायम. हातल्यान एक गोष्ट परत दिसून येता की ही फटिंगपणां जी सरकारान त्या वेळार केल्ली बाय युजींग क्रायम ब्रांच ह्या ऑर्डरींतल्यान परत ती एकदां उक्ती जाल्या आनी हळू हळू जे ट्रूथ आसा ते भायर येत रावतले. आमी फक्त वेळाचो आय एम जस्ट वेटिंग फॉर टायम फॉर द रायट थिंग्स टू बी डन इन द रायट पर्टिक्युलर टायम. बट दीस इट सेल्फ शोज की स्वता PI जेन्ना सांगता की देर इज नो सच क्रिमिनल देर इज नो कॉन्स्पिरसी क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी विच वॉज हॅश्ड एट म्हार्दोळ पुलीस स्टेशन आणि तो स्वता सांगता की दिस इज रॉंग अँड देर इज नो क्रिमिनल विच एक्सपोजीस द केस ऑफ क्रायम ब्रांच वेन दे हॅव बाय दिस ऑर्डर दिस इज द ट्रूथ हॅज कम आउट एट इज. सो हो ऑर्डर एक क्लियर मेसेज आसा लोकांची तुमकां खंय तरी मुद्दाम फसयले गेल्ले पॉलिटिकल हेच्या इट इज ऑब्वियस ही ऑर्डर ती जी ऑर्डर जाल्या 5 दिसां पयलीं ती हांवें चॅलेंज करूं नाशिल्लें तें. आय एम वेटिंग फॉर रायट टायम टू डू वॉट एवर दॅट नीड्स टू बी डन. बट इट हॅज चॅलेंज्ड बाय दी PI हिमसेल्फ. तोच सांगता की हें जे कंक्लुजन डिरायव जालां ते डिरायव करपाक कांयच एविडन्स ना, इट इज अनफाउंडेड म्हणून. विच मेंट दॅट थियरी पूट फोर्थ बाय क्रायम ब्रांच की क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी म्हार्दोळ पुलीस स्टेशनार हॅच केल्ली हांवें म्हणून दॅट इट इज नॉट ट्रू. आनी हे जे सगळे क्रायम ब्रांचान जे उबे केल्ली केस म्हाका फक्त अरेस्ट करून भितर दवरपाक